देवाचे उतर ह्या नियाळान सगळ्यांक तुमकां मायेमोगाचो लेख। निमाण्या जेवणा उपरांत जेजूचे उलोवप आतां सोंपता। शिसा लागीं जेजू उलयलो, जायती शिकवण ताणें शिसांक ह्या आपल्या उलोवपांत दिली। तांची काळजां मनां घडचें आसा तें सोत मानूंक जेजू अशें तांचे लागीं उलयलो। बापा आनी ताचे मोदें आसलोल्या मोगा एकवटा विशीं जेजून शिकवण दिली। शिसा मोदें मोग एकवट एक मन आसचें म्हूण जेजून सांगलें। शीस कोणपरी ताका एकवटून रावलेले। ताका जाय आसली तेवूय जेजून शिकयलें। जाल्यार आतां ह्या उलोवपाच्या शेवटाक संवसारांत तुमकां खोंत आसतलीच, पूण काळजीदार जायात। हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलें असो जेजू कित्याक उलयता? भाव भयणीनो, अशें उलोवन जेजू शिसांचेर येवचे आसलोले कोश्ट आडकोळेंची खबर जेजू करता। जेजूक गोवायकी दिवंक देवाचें उतर परगटूंक आनी सोर्गीचें राज ह्या संवसारांत विस्तारूंक शिसांनी पिडापीड भोगचें आसा अशें ह्या उतरांतल्यान जेजू कळीत करता। ताचे पाटलादार जावप म्हळ्यार सगळेंच सूख संतोसाची खबर न्हय, पूण पिडापीड आनी कोश्ट त्रास शिसांक रावता। पूण हें सगळें फुडो करून शिसांनी सोम्याची देख घेवन ताच्या कोश्टा मरणाचेर दोळे लावन जेजूक ह्या संवसाराचेर म्हणजे दुस्मानाच्या कोश्टांचेर आडकोळेंचेर ताणी दिल्ल्या पिडापिडेचेर जैत व्हेल्या ह्या स्वताचेर भावार्थ दवरून फुडें वचूंक जाय। आयज सेलिजन संस्था आनी सेलिजन फामील पवित्र सोबे बराबर मारिया क्रिस्तांवाच्या आलाशिऱ्याक सायबिणीची परब संभ्रमता। ही परब दर वर्सा मायेचे 24वेक पवित्र सभा पाळटा। पूण ह्या वर्सा मायेची 24वी आयतार आसून ही परब आयच्या सोमारा दीस हालोवंक पडली। सायबीण माय आमची आवय, सगळ्यांचो आनी भोव करून आमच्या क्रिस्तांवांचो आलाशिरो आनी आदार। आमच्या आवयच्या हाताक धरून जेजू बराबर संवसाराचेर जैत व्हरुया। मागुया, मोगाळ बापा, तुझे उतर मानून घेवंक म्हाका तूं कृपा दी। सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करून म्हाका तुजो आदार दी। पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट। आमेन। म्हजे बराबर तुमी देवाचे उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं। आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव।